क्रेस सिक्वेरा बागेवंत आलेसाच्या फिरकोचेतले ह्यो संदेशकार तुमकां नमन कोत्ता आनी ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळान पयल्या आयताराचो ल्हानसो नियाळ तुमच्या मुखार दवरता। एक भुरगो गोठो करतना आपल्या आवयक अशें विचारता, मामी, जेजू येदो व्हडलो देव जल्मलो तेन्ना तो राजांक, मंत्र्यांक, धर्माच्या फुडाऱ्यांक, शिकोवप्यांक, पयशाकारांक आनी कितलेशे व्हड व्हड मनीस आसात तांकां कित्याक मेळूंक ना? बोलतेच जाल्यार तो त्या गरीब गवळ्याक कित्याक मेळ्ळो? मामी ताका अशें सांगता, बाबा, जेजू जल्मलो तेन्ना फकत ते गवळीच आपलो वावर करून जागे आसले, देखून जेजू ताका मेळटा। उरलोले सगळे न्हिदलोले, तांकां तो मेळोंक ना। जेजूक मेळूंक जागृत तयार रावचे पडटा। न्हिदोन रावतल्यांक, बेसोरमाय करतल्यांक, वायटान भूंय पडटल्यांक तो मेळना। मोगाल भावा भयणीनो, आपलो वावर विस्वाशीपणान, जबाबदारेन आनी मोगान करतल्यांक त्या साद्या गवळ्यांक जेजूचे पयलें दर्शन फावो जाता। आयज जावन क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी भितर सरता। हो काळ आमचो क्रिस्ती आकारणेचो काळ आनी पयले वाचप सांगता ते भाशेन आमी ह्या काळांत आमकांच माती कशी आमच्या कुंभाराच्या देवा बापाच्या हातान घालता आनी नवो आकार आमच्या जिवितान घेता। पयले वाचपान इसायास प्रवादी पयलो उपाय दिता। तो म्हणटा, प्रामाणिकपणान चलतात आनी देवाच्यो वाटो विसरो नाकात। देवाच्या वाटांनी चलप म्हणल्यार जिविताक सारकें आनी बरें आसा तेंच करप। त्यो वाटो जिविताक पावयता न्हय निसणटना। दुसऱ्या वाचपान बागेवंत पावलो दुसरो उपाय दिता। तो म्हणटा, सौम्य जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा विणे आसचे। आपल्या खुर्सा मरणा वरवीं जेजून आमचे अपराध धुवन काडलेत, जाल्यार आमच्या पातकां वरवीं आमी परतून अपराधांत रावंक जायना। नितळ निर्मळ उजवाडीत जिवीत जिवंक ताका भेटोवंक आमी तयार रावंक जाय। शुभ वर्तमान जेजू तिसरो उपाय आमकां दिता। तो म्हणटा, जागृत रावात। जागृत रावप म्हणल्यार सोयरानांत आसप, टू बी कॉन्शियस। देंवचार संवसार कुडीच्यो वंदवण्यो नाडिना जावंक, फटयना जावंक आमी सोयरानांत आसप गरजेचें। राखण करप, टू प्रोटेक्ट। अंतस्कणाची राखण करप, ती मेळोवंक जायना। तयार रावप, टू बी रेडी। बऱ्या कोन्याची कॅरेक्टर सर्टिफिकेट सदांच तयार दवर। देव केन्ना मागीत ते नको। देखून जेजूचे आयक तयार राव, जागृत राव।